पावर पेनल्टी रद्द करतकच आतां मेरेन 7.5 लाख बिलांचे जाले करेक्शन. सगळ्यांचे करेक्शन जावपाक लागतले वर्स. रिफंड जातलो फुडले बिलांनी एडजस्ट. बार्देसात बेकायदेशीर कॉल सेंटर चलोवपी 2 टोळयांचेर कारवाय. कळंगुटे 18, हणजूण 15 जाणांक अटक. अमेरिकेच्या नागरिकांक ऑनलायन घालताले तोपी. टॅक्सी पॉलिसी स्थगीत. वेंचणुके उपरांत निर्णय. सध्या जाय तशें फाटबळ मेळना. वेंचणुके उपरांत पळोवया सरकाराची भुमिका. एआय सिग्नल सुरू करपाची तारीख धुकल्ली फुडें. 1 जुलय न्ही 15 जुलय सावन प्रयोग. 6 जुलयाक खंय म्हत्वाची बसका, थंय निर्णय. बाणस्तारी पूल आनी भोमा 4 लेन बायपास हायवे खातीर एनओसी दिवप ना. भोमा पंचायत मंडळाच्या बसकेत निर्णय. अर्जात खंय घुसपा गोंदळ. फुडले 2 दीस पावसाचो ऑरेंज अलर्ट. जून म्हयन्यांत 23 इंच पावस, सरासरी परस 23% उणो. धरणांय भरतात, झाडां पेडां कोसळप चालूच. नेण्टे चलयेचेर लैंगीक अत्याचार केल्ल्यान पडोसे पोरयेच्या 20 वर्साच्या पिरायेच्या अविनाश जाधवाक दिवचल पोलिसांनी केली अटक. पॉक्सो कायद्या खाला गुन्यांव नोंद. बंगालात पेट्रोकेमिकलाच्या पायपलायनीक लागलो उजो. 15 जाण लासले, 2 गंभीर. रेल्वे मार्गाचेरूय परिणाम. रेल्वे सेवा विस्कळीत. बंगाल ते काश्मीर मेरेन सुमार 1500 किलोमीटर लांब मान्सून पट्टो तयार. उत्तर भारतात 1 ते 4 जुलय मेरेन मुसळधार पावसाची शक्यताय. देशांतल्या 26 राज्यांनी पावलो मान्सून. पेट्रोल कंपन्यांनी इंधन दर करचो कमी. कच्चे तेल जाले सवाय, तरी गिरायकां कडल्यान चड पयशे जाता वसुली, म्हणटा ट्रम्प.